आमगेले वैश्यवाणी समाजाचे लक्ष्मी व्यंकटेश देवस्थानाचे जीर्णोद्धाराचे आमगेले एक कार्य जावचे आसा. आमी सगळे वट्ट करून वकोडी आनी वंचणुकीची वट्ट करून आमी हें करता आसात. तशीच मुखार आमी हांगा येवन चंद्रिते काम करता म्हणून सगळ्यांक आमी सांगचे आसा. तशीच मुखार सगळ्यात वट्ट करून आमी ह्या देवस्थानाक एक जीर्णोद्धार करून बऱ्या प्रमाणाचे सगळ्यांक आमी हांव मागता आसा.